आणि कितें करता कोण आयकता कोण आमचें आयकता तशें न्हू तुमी आतां हे कार्य घेवन हांगा बसता हांगा तर सगळी हळशीक जाल्ली आसा त्या उदकानूच तुमकां हांगा बसयल्ले आसात तुमी सांगले तेंकां कोण आयकताले कोणूच ना जाले म्युन्सिपाल्टीचे कोण आनी तुजे कडेन किटो व्हरना किटो व्हरपाक तेन्ना तूं सांगिना तुका आयलो तिट्याकार तेंकां पावणेदार पळोवपाचें ह्याच वासान बसता करपाचें राम कर कितें करूं आमच्या पोटाक भूक लागल्या म्हणून आमी बसल्या न्हू हांगा म्हाजे ह्या हिशोबान कांय जायना म्हाजें इतलोच धंदो आमचो जळारांनी बी काबार करता हय उजवात खायता तें मारता हांव हांगासर हाडून उदक झाडून घालता कितें करता कांय ना तांकां दिसना दोळे धापून चलता येता वयता ते ती काडून दिसू लागलो ते गिरायक सगळी आरसो लायला करतालें हांव मुकट्यांनी बसून गिरायक तुमकां तरी दुसरे कडेन खंय व्हेल्यार जाता न्हू आनी खंय घालतले गिरायक बसलेले येवजूनच घालू आमचे मार्केटान आयिल्ले मार्केटाची परिस्थिती पळोवपाक आयिल्ले मार्केटाची परिस्थिती पळयली आसतली तुमी आमी तुमकां परत परत सांगता आयज तुमी येवन पळयली कशी आसा खूब जाणांच्यो आमकां कंप्लेन येवंक लागली की हांगा मार्केटान बेजमेंटान हांगा पार्किंग आहा ते पार्किंगान सगळे सोपीट खंयचे फ्लो जावन ओवरफ्लो जावन हांगा जी पायपाच्यान लीक जाता आनी सगळे घाण जाल्या आनी ती घरांत हॉटेलांची नाजाल्यार दुकानांची वेस्ट हांगा लोकांक येता आनी तेच उदक मार्केटान वता आनी तेच नुस्तें आमी सगळे जाण घेता सो त्या लोकांचे भरपूर कागाळी येवंक लागल्यो म्हणून आयज हांव आयलो पळोवपाक हांव जाल्यार कितलेशे दीस जेन्ना लोक आमकां सांगता आमी चीफ ऑफिसराक सांगत आसा सातत्यान सांगता की असो हो हांगा प्रॉब्लेम जाला चीफ ऑफिसरूय नवीन आयला पूण तो आतां आमी हो जो विशय आहा जो लोकांचो विशय लोकांच्या जिवनाचो विशय म्हणजे जे नुस्तें व्हरता आमी आनी तेच नुस्तें आमी खाता आनी तेच अशी तरेची घाण जाली जाल्यार लोकांक हे अनहायजेनीक आमी हे दिसल्या भशेन जाता सो हांव हो विशय जो आसा आतां चीफ ऑफिसरा कडेन उलयतलो आनी बेगीचा बेगीन हेचे रिपेर करपा जाय जी पायपलायनीच्यान उदक सकयल गळटा नाजाल्यार ते जेंची उदक गळटा तांकां तरी नोटीस धाडून तेंचेले उदक बंद करपाक जाय हेल्थाकूय आमी ही कंप्लेन आमी रिटर्न कंप्लेन दितल्या हेल्थाकूय आनी इमिजिएटली हांगा स्टॉप करून घेतले तुमी आतां एंट्रन्स पयला आसतलो एंट्रन्साक कशें उदक भरलेलें आसा त्या सायडीन हे सायडीनूय आनी थंयच नुस्तेकार बसता ते म्हणटा आमकां नायलाज खूब फावटी मुन्सिपाल्टीक सांगलें पण तरी आसतना ते चिखलान हितूर बसचें पडटा कित्याक पोटाक लागून म्हणटा तेंची कितें सोय करतली तुमी दुसरे कडेन पळय जेन्ना तांकां शिफ्ट केलो हांव तांची चूक आसा की तांणी प्रॉपर आपल्याली बसपाक जागो घेवपाक जाय आशिल्लो तांणी हांगा लादयो थोडी कडेन घालपाची गरज आहा पार्किंग लोकांक त्रास जाता ते लादयो घालपाक आमी म्युन्सिपाल्टीक सांगतलो म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करतलो आमच्या चीफ ऑफिसरा कडेन मागतलो की हांगा लादयो घालपाक जाय आनी जे नुस्तें कट करता ते नुस्तें कापता थंय सगळी घाण आसा जे उदक आहा तें थंयच यूज जाता आनी तेच मागीर लोक आमी नुस्तें घेता सो ते आमी हातून जे लोकांचे हो जो विशय हो लोकांचो विशय आहा आनी हो विशय हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन मांडटलो येणाऱ्या मिटिंगेक आमी ह्या विशयार हांव डिटेल डिस्कशन मागतलो चीफ ऑफिसरा कडेन चेअरपर्सना कडेन म्हाका दिसता तुमचे कावन्सिलर जे आसा कावन्सील मेंबर जे आसा हे म्हाका दिसता नुस्तें खायत ना काय कितें म्हणून कारण ते म्हाका दिसता हांगा येतात आसतले तांकां हें दिसना काय पळोवन दोळे धांपणां करता हय तोच जण एकल्याचो विशय तातूंत हांव काय उलोवंक दिना पूण लोकांक त्रास जाता न्ही हय बरोबर म्हणून जेन्ना लोकांक त्रास जाता म्हणून आयज आमी हांगा रस्त्यार हांगा आयिल्ले आसा मार्केटान जेन्ना आमकां लोकांची कागाळ आयली तुमी सुद्दां तुमच्या माध्यमांतल्यान बाब दिनेश वा विवेक तुमी आमकां सांगलें की हांगा येवन पळय म्हणून
आनी लोकांचे जेन्ना फोन येता अशे तरेचे हांगा दुर्गंधी पसरल्या म्हणून पूण आमी इमिजिएटली आयलो न्ही हांव आनी आतां हेल्थाकूय मागता की हांगा जे तुमी बाकीच्या घरांतल्यान बारीक उदक भायर सरल्यार तुमी बोळां घालता जाल्यार हांगा हे जे व्हडलें उदक हांगासर घोग्यांनी वता आनी ते बीन कोणाचे वेस्ट वॉटर कोणाच्या हॉटेलाचे कोणाच्या दुकानांतले खंयचे टॉयलेटीचे आनी तेन्ना तुमी हांगा एक्शन कित्याक घेना चीफ ऑफिसरा कडेन उलयलो चीफ ऑफिसर म्हणटा की आमी तांकां नोटीस धाडल्या कसली नोटीस इश्यू करून स्टॉप करपा जाय बारीक घराच्यान जर आमी भायर सरता घरांतले जाल्यार तुमी हे करता हांगा केदें व्हडलें घोग्यांनी उदक पडटा हांगाची घाण जाल्या ती चीफ ऑफिसराक मागता की तांणी हांगा येवन पळोवपाक जाय तोय नवीन आसा पूण ताणें हांगासर एक्शन बाकी इन्स्पेक्टर आसा बाकी आमगेले स्टाफ आसा थंय ऑफिसान बसून काय फायदो ना म्युन्सिपाल्टीन बसून तेंच्यांनी हांगा फिल्डार येवन हे पळोवपाक जाय हे तांचें काम हे जे म्युन्सिपाल्टीचे स्टाफाचें काम हे आमचें काम न्ही कावन्सिलाचें जेन्ना आमकां कावन्सिलाक जेन्ना लोक सांगता नजरेक हाडून दिता तेन्ना आमी आयज हांगा आयल्या जाल्यार आमी हांगा जर मार्केटान जर विजीट दिना जाल्यार आमकां कळना आमी फाटले तुमचे मिटिंगाक आयकले की इतले पयशे तुमी सेक्युरिटीक दिता तितले दिता पूण सेक्युरिटी आसा खंय हांगासर गाडयो पळयता तुमी कश्यो पार्किंग केल्या त्यो नाही हांगा एपेजाड पार्किंग जाता चीफ ऑफिसराकूय सांगला आमी सेक्युरिटीक हांगा थ्रू आउट 24 अवर्स आमी हांगा सेक्युरिटी दवरल्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाचे सेक्युरिटी आहा आतां आसा हांगासर आतां तरी म्हाका दिश्टी पडूना म्हणून आतां हांव चीफ ऑफिसराक सांगतलो न्ही जे इरिग्युलरिटीज जाल्या ते आमकां आमच्या कावन्सिला मुखार हाडपाची गरज आसा त्या खातीरूच आमी आयल्या न्ही सांगा